आमी जशे जशे रिक्वेस्ट करता म्युनिसिपालिटी एक्चुअली तो मॅन्डेट आहा की म्युनिसिपालिटी आनी पंचायतीन फुडें येवन करप फंडींग गव्हर्मेंटूय दिता आनी ते सोशियली ते आपल्या खर्चान आपुणूय करता पण प्रायवेट पासून केलो जायत जाल्यार आमी NGO 2000 रुपया एक कुत्र्याक स्टॅलायज करता. आतां जेन्ना अशें अवेरनेस जालें मोबिलायजेशन जालें जशें 2-4 संस्था कडेन येवन केलें जाल्यार तेजो रिजल्ट मातसो बरो येता. जेन्ना आतां फोंडा म्युनिसिपालिटी रोटरी क्लब रेबीज मिशन रेबीज आनी WS आनी गव्हर्मेंट अशी 4-5 ऑर्गनायजेशन जाली सरकारान जाल्यार हेका चड दिसता. वाश आमी फातोर्डा जवळ जवळ 550 केले. आतां टार्गेट आहा 31 ऑक्टोबर म्हटल्यार 1000. सो म्हाका दिसता हो सक्सेसफूल जाता की बाकीच्या म्युनिसिपालिटींनी लक्षांत घेवन हें स्टार्ट करपाचें कारण आमी व्हेकल्स घेवन 24 लाख स्टे कॅटरांक दिता बाकीच्यांक दिता मेडिकल सगळे प्रमाणे हे भाशेन आमचें फंडींग आहा हे सगळो पयसो खर्च सरकार करता फक्त अवेरनेस करून जबाबदारी घेवन ते प्रोग्राम करपाची गरज. लोकांनी कॉपरेशन दिवचें हे सगळे कामां जेंका काम करतात तांकांय बी आनी कुत्र्या हाडपाकूय बी जर हाडले बिडले जाल्यार जायत एकदम बरें आसा आनी बरें भशेन जातलें आनी आयज म्हाका आनी कितें दिसा तुमी 1 म्हयनो बरें 1 म्हयनो आसा हांगसर तरी 1 म्हयन्या भितर सगळ्या लोकांनी फोंडेच्या जे आसा तालुक्या भितर सगळीं ते सगळ्या लोकांनी जे कुत्रे जे घरचे कुत्रे आसा कितें आसा ते तांकां वॅक्सीन करून घेवची कित्याक जाल्यार कोणाक घासमार जाय कोणाक घरा कडेन कोण येता आपल्या घरा कडेन लोक येता तांकां बीन घासमार जाय तुमचे आतां तुमचे आतां कोण सांगलें